सावड्डे मतदारसंघांतल्या साकोर्डा मदलावाडो वाठारांतलो नवीनूच डांबरीकरण केल्लो रस्तो रगाडा न्हंयच्या हुंवाराच्या उदकान व्हांवून गेलो. 3 म्हयन्या पयलीं म्हळ्यार मे म्हयन्यांत ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण केल्लें. मात हो रस्तो हुंवाराच्या उदकान व्हांवून गेल्ल्यान ह्या रस्त्याचें काम करपी कंत्राटदाराची चवकशी करची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. सबंद गोवा राज्यान मुख्यमंत्र्यांनी इशारा दिल्लो आसा कॉन्ट्रॅक्टरांक, जे रस्ते समज जर तुमचे केल्ले रस्ते तुमकां जे वेळ घालून दिलो त्या वेळानुसार पयलीं जर गेले जाल्यार ते तुमकां परत करचे पडटले, असो तेणी कडक इशारो दिल्लो आसा. अशीच गजाल एक साकोडा गांवांत घडलेली आसा, जे गेले मे म्हयन्यांत ऑटोमिक्स केल्ले डांबरीकरण रोड सबंद कालच्या रगडांत जेन्ना पूर येयलो त्या पुरान व्हांवून गेल्लो आसा. ताका पळोवपाक गेल्यार 1 इंचाचो सुद्दां डांबर ना आनी तें काम जें जालां तें निकृश्ट दर्जाचें अशें ग्रामस्थांचो आरोप आसा. तेन्ना जें काम जालां तें कॉन्ट्रॅक्टराची चवकशी करपाची मुख्यमंत्र्यांक अत्यंत गरज आसा अशेंय लोकांनी म्हटलेलें आसा. जेन्ना कांय भागांत ग्रामीण भागां सारके जावं आनी खंयच्या भागांनी जे रस्ते करता ते कामाचो दर्जो बऱ्या पैकी सुदारपाचोय गरज आसा. जे निकृश्ट दर्जाचें काम करता तेन्ना वेळ तेंचे कांय हांगा डांबरीकरण वेवस्थीत जालें नासता, वॉटर मिक्सींग तेंगे सारकें जाल्लें नासता. कित्याक लागून ते अशें करता कांय कळना, पूण पयलेंच पावसाचें उदक जेन्ना नदीचें उदक जेन्ना तेजे वयल्यान गेलें तो टोटली रस्तो गेल्लो आसा. गोमंतक टी वी खातीर साकोडेच्यान एकनाथ खेडेकर.